तुमकां सगळ्यांक येवकार. थिवी मतदारसंघ जो असेंब्लीक आसता तेका ह्या फावट जिल्हा पंचायतीक 2 मतदारसंघ लागता. तो म्हटल्यार एक कोलवाळे आनी एक शिरसय. कोलवाळे मतदारसंघात कोलवाळे, रेवाडे, पिर्णा, नादोडा आनी अस्नोडा हे 5 गांव येता. जाल्यार शिरसय मतदारसंघात थिवी, शिरसय, बोयडे आनी नाशनोला हे गांव येतात. आमच्या ह्या दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोनूय मतदारसंघात आमी आमचे उमेदवार दवरले आसा. कोलवाळे मतदारसंघात आमचे रेवडचे प्रज्ञा सावंत हे कंटेस्ट करता. जाल्यार शिरसय मतदारसंघात सिप्रियान पेरेरा, जेका सगळे जाण सिपू म्हणून वळखता, तो ह्या मतदारसंघांतल्यान कंटेस्ट करता. हे दोनूय मतदारसंघ इतले इम्पॉर्टंट आसा आरजीपीक लागून आनी आमच्या सगळ्या ह्या मतदारसंघातल्या गोंयकारांक लागून. आज ह्या दोनूय मतदारसंघात जर पळोवपाक गेले जाल्यार एकूच मेजर इश्यू आसा, तो म्हटल्यार दिल्लीकारांचे जे लँड डिलिंग हांगा चलता, जे मेगा प्रोजेक्ट्स हांगा येतात, जमनीचे वेव्हार जे चलता, तेका लागून प्रत्येक गोंयकार हांगा एक टेन्शनान आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की आमचो गांव आमच्या हातींतल्यान वयता म्हणून. आयज आमी जर पळयत जाल्यार थिवी ह्या गांवांत कितलेशेच बिल्डिंगे गांवांत वाड्याचेर पावल्ले आसा, कितलेशेच मेगा प्रोजेक्ट हांगा पावल्ले आसा, कितलेशेच लग्जरी विलाज हांगा पावल्ले आसा. आतां थिवीची पंचायत जर पळोवपाक गेले जाल्यार ती काँग्रेसी कडेन आसा. जे आयज ती पंचायत आसा ती काँग्रेस कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करता. आनी ते जेन्ना काँग्रेस कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करता हेचो मिनिंगूच आयज ते ही पंचायत जेन्ना येदे व्हडल्या बिल्डरांक हांगा परमिशनां दिता, कन्स्ट्रक्शन लायसनां दिता, हेचो मिनींग की ते ह्या दिल्लीकार बिल्डरांक ते सपोर्ट करता. आयज जेन्ना आमी थिवी गांवांत भोंवताले तेन्ना आमी पळयले कितलेशेच जागे आयज दिल्लीकारांनी घेतलेले आसा. लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागे तेंच्यांनी घेतलेले आसा. स्पेशली धांगवा ह्या गांवांत कितलेशेच जागे गेल्ले आसा. आमच्या कांशा गेल्ले आसा, वळवणे गेल्ले आसा. आयज बोडया पासून जर पळयत जाल्यार बोडया पासून दिल्लीकार पावल्ले आसा. दिल्लीकारांनी घरां घेतलेलीं आसा. आज अशें प्रत्येक वाड्याचेर जर हे दिल्लीकार येवपाक लागले जाल्यार कितें जातलें. तशेंच माडेलांनी जर पळयत जाल्यार तो ग्रावंडाचो जो इश्यू आसा तो सुद्दां एका रियल इस्टेट कंपनीन तो जागो घेतलेलो आसा. आयज हे अशे जागे घेवन रोड वायडनींग करून आमचें अस्तित्व नश्ट करपाचें काम हे काँग्रेस आनी बीजेपी हे दोगूय जाण मेळोन सद्या करिता. हेच्या पयलीं आमी जो विशय घेतलेलो तो विशय जावन आसलो रोड वायडनिंगाचो. तुमी जाणा सगळे जाण की आमचो जो थिवेचो मेन रोड आसा, जो करासवाड्याच्या बिचोले वयता, तो रोड 30 मीटर करपाचो हे सरकारचो प्लॅन आसा. तेका लागून आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केले, तेका लागून आमी प्रोटेस्ट केले आनी आमच्या आमदारान पासून तो विशय असेंब्लीन मांडलो. तेन्ना हांव कोणाक पडलेले नासले, खंयच्या थिवेच्या आमदाराकूय पडलेले नासले, काँग्रेसच्या पंचायतीकूय पडलेले नासले आनी कोणाक नासले. जी काँग्रेसची पंचायत आसा हांगा किरण कांदोळकराची पंचायत आसा, ती पंचायत थिवेची सगळ्यांक नोटीसी धाडटाले. घरां मोडपाक, शॉपां मोडपाक नोटीसी धाडटाले. तांकां भंयान दवरलेले आनी आयज तेच गोंय राखतले म्हणून आयज ते वोट मागपाक तुमच्या दारान येता. आयज गोंय हेंच्यांनी विकलेलें आसा. हांकां कांय पडलेलें ना तुमचें. हे विचार करा. हे तुमच्या कडेन एनवेलॉपां घेवन येतले, एनवेलॉपां दितले, तुमचें भविश्य विकतें घेतले. आयज थिवी गांवांत जर पळोवपाक गेले जाल्यार जमनीची रेट ही 30,000 35,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जाल्ली आसा. म्हणजे खंयच्याच थिवीकाराक आयज जागो घेवपाक ताकद हेंच्यांनी दवरलेली ना. आयज हे सगळे पंचायत मेंबर, चडशे पंचायत मेंबर आयज काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटाक घेवन भोंवता, किरण कांदोळकराक सपोर्ट करता. जाल्यार आयज हेंच्यांनी उत्तर दिवपाची गरज आसा की हेंच्यांनी थिवी गांव राखपाक कितें केलां. पयलीं म्हटल्यार लालाकी बस्ती तेंच्यांनी तयार केली. लालाकी बस्तीक तेंच्यांनी सपोर्ट केलो. ती लालाकी बस्ती डेमोलिश करपाक आमकां असेंब्लीन आवाज काडचो पडलो. ते जे पयलीं कोणी केसी घातल्यार तांकां वचोन परते हायकोर्टान वयचें पडलें. कॉमदादाच्या थ्रू हायकोर्टान वचोन ऑर्डर हाडची पडली, डेमोलिशन हाडचें पडलें. पूण पंचायत सुशेगाद आसली. ह्या पंचायती कडेन सादें गार्बेज ट्रीट जायना आनी हे आतां जिल्हा पंचायत जिखून गांव राखपाची आनी गांवाची उदरगत करपाची गजाल करता. जेंच्या कडेन सादी गार्बेज ट्रीट जायना ते कितें गांव राखतले. शिरसय जर वता जाल्यार शिरसय आमी पळयला, शिरसय आयज बीजेपीची पंचायत आसा. शिरसय पळयत जाल्यार अशेंच एकी कडेन 48 विलाज येता विथ स्विमींग पूल, एकी कडेन 24 विला येता विथ स्विमींग पूल. कितलेशेच दिल्लीकारांनी गांवांत जागो घेतलेले आसा. कितलेशेच जागे घेवन थंय आतां कन्स्ट्रक्शनां येवपाची आसा. कितलीशीच कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां ह्या पंचायतीन दिल्ली आसा. म्हणजे तुमी हे गांव आमचे
सगळे काढून दिल्लीकारांकूच दिवपाक सोदता काय? आणि ह्या दिल्लीकारां कडल्यान फंडींग घेवन आमच्या गोंयकारांक एनवेलॉपां दिवन तेंची मतां विकपाक घेवपाक सोदता काय? हे सगळ्याचो लोकांनी विचार करपाक जाय. आयज शिरसे असलो गांव, ल्हानसो गांव, एक पीसफूल गांव, पूण पळयत जाल्यार सगळी कडेन दिल्लीकार, सगळी कडेन लक्झरी विलाज, सगळी कडेन मेगा प्रोजेक्ट्स. थिवे वचत जाल्यार सेम परिस्थिती. मयड्या नॅशनला वचत जाल्यार तेंच जाल्लें आसा. जे आजगांव जाला तेच आयज मयड्यान नॅशनला जाल्लें आसा. आयज ते लोकांनी विचार करपाक जाय की हें कित्याक लागून चल्लां, हे कोण करता? हे बीजेपी आनी काँग्रेस मेळोन सगळे आमचे गांव काडून दिल्लीकारांक विकीत आसा आनी आमी तांकां इतलीं वर्सां मतां घालीत आसा. एवरी मत मॅटर करता. जे तुम्ही मत मारताय तुमच्या फुडाराक लागून आसतले, तुमच्या अस्तित्वाक लागून आसतले. तुम्ही हांकां मतां मारून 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 तांकां स्ट्रॉंग केल्यात तुम्ही. आतां टायम येयला आरजीपीच्या कॅन्डिडेटाक स्ट्रॉंग करपाची. तुमच्या पार्टीक, गोंयकारांच्या पार्टीक आरजीक स्ट्रॉंग करपाचो. आयज जर आमचे गांव आमच्या हातींतल्यान गेले, तुमची मतां जर परती तांकांच गेली, फाल्यां ते तुमकां एनवेलॉपां दितली, टोर्नामेंट करतले, सगळे तुमच्या कडेन करतले, पयशे मोडटले. पूण ते पयशे येतले खंयच्यान? ते पयशे हे दिल्लीचे बिल्डर लॉबी इन्वेस्ट करतले तेंचेर आनी ते तुमचेर, आनी तुमचो गांव तुमच्या पासून पयस व्हरतले. सो जेन्ना तुमी मत मारतले तेन्ना विचार करून मत मारा. आरजी कडेन पयशे ना तुमकां दिवपाक आनी आरजी ते बिलीव करिना. आरजी कडेन व्हडलो मॅन फोर्स आमी सगळे लोकांक घेवन गर्दी करून 500 रुपया 1000 रुपया दिवन गर्दी करपाक आमी शकना आनी आमकां ती करपाची ना. कित्याक आमकां आमचो विचार तुमच्या मेरेन पावोवपाक जाय. आमी आमचो विचार तुमच्या मेरेन पावयता. तो मागीर सोशल मिडियाच्या माध्यमाचेर जावन डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाच्या माध्यमांच्यान जावन ही एक विचारांची क्रांती आसा आनी ह्या विचारांच्या क्रांतीन आमी तुमचो सहभाग मागता, तुमचो साथ मागता, तुमचो फुडार साल्वार करपाक, तुमचो गांव साल्वार करपाक. आयज आमचे जे रेव्होल्युशनरीज भोंवता गांवागांवांत, वाड्या वाड्यार ग्रामपंचायतींनी वयतात, ग्रामसभेन उलयतात, रेझोल्युशनां घेतात, मेगा प्रोजेक्टांच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट घालता. एक कित्याक लागून? कोणाक लागून? आमकांय जाय तेंच्या कडल्यान फंडींग घेवपाक जाता आसली. आमकांय जाय तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन तुमकां जाय तशें टोर्नामेंट करपाक ऑर्गनायज जाताले, घुमटांचे आरती स्पॉन्सर करपाक जाताले, फुगड्यो स्पॉन्सर करपाक जाताले, वेलंकनी आनी शिर्डी व्हरपाक जाताले. पूण ते आमी ते करिना. कित्याक आमकां आमचो गांव विकून हें राजकारण करपाचें ना. आयज इतली टायम जेन्ना गांवचेर संकट येयल्लें, जेन्ना लोकांची शॉपां डेमोलीश जावपाची आसली, घरां डेमोलीश जावपाची, तेन्ना हे सगळे घरां न्हिदून आहले. कोणाक काय पडलेले नासले. कोण लोकांक लागून भायर सरोंक ना. भायर सरली ती फक्त आरजी. आमी घराघरान गांवागांवान वचोन, वाड्या वाड्यार वचोन आमी आनी शॉपान वचोन आमी लोकांक जागृताय केली, आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केले, आमी असनोडे प्रोटेस्ट केलो. कित्याक लागून केले? आमकां ह्या गांवचो मोग आसा म्हणून, आमकां हो गांव आमचो राखून उरलेलो जाय म्हणून. आयज जर आमी कोलवाळे पळय, शिरसे तुमी फक्त कोलवाळच्या रोडा वयल्यान थिवेच्यान कोलवाळे वचा, तुमकां कळटलें आख्याक पत्रे मारून दवरला. पत्रे बेश्टे मारूंक ना. लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो दिल्लीकारान घेतलेलो आसा. थंयसर व्हडले हावज हे येता, फार्म हावजां येता. आयज पळयत कोलवाळचे मुसुंडे कडेन प्रोजेक्ट येता. आयज कोलवाळे कितलेशेच प्रोजेक्ट जाल्ले आसा. अर्दी कोलवाळे ही मायग्रंटांच्या हातीन गेल्ली आसा, स्क्रॅप यार्डां जाल्ली आसा, इल्लीगल बस्ती जाल्ली आसा, तेंची वोटींग कार्डां जाल्ली आसा, आयज तेंची दादागिरी जाल्ली आसा. आयज तुमी वचत सकयल वचत जाल्यार कोलवाळे चिखले पासून कितलेशेच प्रोजेक्ट येतात. म्हणजे आमचे गांवूच आयज आमच्या हातींतल्यान वचता. नादोड्या रेवाड्या जर वचत, रेवाड्या ऑलरेडी गांव काबार जाल्लो आसा. बायलांनी प्लॉटिंग करून घरां आपली बांदून सध्या ते रावपाक चालू केल्ले आसा. दिल्लीकारांनी येवन व्हडले पत्रे मारून, ग्रीन शेड मारून भायर नोटीसी मारलेले आसा की दीस लँड बिलोंग्स टू, दीस प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू मिस्टर नायर आनी हो आनी तो. तर तुमी विचार करपाक जाय हे कितें चल्लां तें. नादोड्या पळयत जाल्यार तशेंच बिल्डींग येयला ते येयला. हांगा दिल्लीकारांनी लँड कन्वर्जनाक पासून घातलेले आसा. म्हणजे शेतां पुरोन थंय लक्झरी विलाज बांदपाचो तेंचो प्लॅन आसा. अस्नोड्या पळयत जाल्यार सेम गजाल चल्ल्या. अस्नोडचे आख्खे मार्केट डेमोलीश जावपाचे आसले पूण कोणूच येवंक ना. थंयची जी आयज डेप्युटी सरपंच आसा तिका आयज बीजेपीन तिकेट दिला, जी स्वताच्या गांवाक लागून उबी रावंक ना, जी स्वताच्या गांवांतल्या लोकांक आनी शॉपकारांक नोटीसी धाडटाली, हॅरेसमेंट करताली सेक्रेटरीक धरून, भंय घालताली. जी आपल्या गांवांतल्या लोकांक लागून उबी रावंक ना ती पिरणाच्या शॉपवाल्यांक लागून कित्याक उबी रावतली? ती कोलवाळच्या शॉपवाल्यांक लागून कित्याक रावतली? ती रेवडच्या आनी नादोडच्या शॉपवाल्यांक लागून कित्याक रावतली? ती कोणाक लागून उबी रावपाची ना? ती सगळ्यांची शॉपां, घरां, देवळां मोडपाक लागून सामकी तयार आसा. आनी हे तिणी प्रूव केल्लें आसा अस्नोड्या तेचो रंग दाखोवन. आनी तेच्या पयलीं थंयसर किरण कांदोळकर येयलो आपल्या बायलेक घेवन, झेडपीक घेवन, आनी प्रोटेस्ट करया म्हणपाक लागलो. प्रोटेस्ट करया म्हणपाक लागलो, सगळ्यांक एकठांय केले आनी लिपलो. तेच्या कडेन जालो ना. कित्याक जावना? ताका बीजेपीच्या अगेन्स्ट वचपाचें ना. कित्याक तेचें एक स्टेटमेंट आसा की आपूण कोणूय निवडून येयलो जाल्यार आपूण जे कोण जिखतले तेंच्या वांगडा वयतलो. म्हणजे बीजेपी येयल्यार बीजेपी वांगडा वयतलो, काँग्रेस येयल्यार काँग्रेसी वांगडा, कोणा वांगडा वचपाक तो तयार आसा.
आनी असलें राजकारण जर आमी करपाक लागले आनी असल्या राजकारण्यांचेर जर आमी विश्वास दवरपाक लागले जाल्यार आमचें भवितव्य आनी आमचें भविश्य आमीच फोंडान घालता, लक्षांत दवरात. आयज तुमचें मत खूब इम्पॉर्टंट आसा, आरजीपीक लागून खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी गोंयाक लागून खूब इम्पॉर्टंट आसा. आयज आमचे दोनूय जे कॅन्डिडेट आसा हे क्लीन फेस आसा, नवीन फेस आसा, जितून घराणेशाही ना. हांकां सादो कार्यकर्तो मेळना, एक कार्यकर्तो हांकां मेळना टिकेट दिवपाक. हांकां VIP जाय, आपली स्वताची बायल ना पंच मेंबर असले मेंबर जाय. हांकां स्वताचो पार्टेचो कार्यकर्तो एक तांकां मेळना एक टिकेट दिवपाक. कार्यकर्त्यांनी फक्त गोंयान पट्टे घालून हांकां लागून नारे लावपाचे, हांकां लागून मतदारांक हाडपाचे आनी मतां घालून घेवपाची, इतलेंच काम कार्यकर्त्यांनी करपाचें आनी बटावडे खावपाचे. बाकीचें काम हांच्या कडेन जायना. सो आमचे दोनूय जे कॅन्डिडेट आसा ते तुमी जाणा कशे लास्ट 2 म्हयने आमी कंटिन्युअस तुमच्या दाराचेर भोंवता. थोडे कडेन 2-2 रावंड पासून आमच्या कॅन्डिडेटांनी मारलेले आसा. आमच्या भुरग्यांची आनी आमच्या रेव्होल्युशनरीज आसा तेंची तयारी आसा तुमच्या दारार येवपाची. आमचो आमदार एकूच आमदार निवडून हाडला, तो आमदार प्रत्येकाच्या दाराचेर भोंवता अशें केन्नाच जावंक ना. आमदार कनेक्ट जो तेजो प्रोग्राम आसा निवडून येवन आमदार लोकांच्या दारार वयता, तेंचे समस्या विचारपाक, तेंचे इश्यूज विचारपाक, जे केन्नाच जावंक ना. आमच्या थिवी मतदारसंघात जावंक ना, खंयच्या मतदारसंघात जावंक ना. जे आरजी करता, कित्याक करता की आरजीक संवय आसा लोकांच्या दारार वचून लोकांची समस्या विचारपाची. कित्याक हे आमी हेच्या पयलीं केल्ले आसा. कितलेशेच टायमार आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ले आसा गांवांक लागून, गांवच्या इश्यूक लागून. सो जेन्ना तुमी आयज मत मारतले तेन्ना विचार करून मत मारात. रिजन सिंपल आहा की तुमी जे मत मारतले हे मत आमकां आनी स्ट्रॉंग करतले, आमकां आनी ताकद दितले. आमी तुमकां आमच्या वांगडा भायर यो म्हणून तुमकां फोर्स करिना, केन्नाच फोर्स करिना. आमी तुमकां आमच्या वांगडा मिटिंगेक येया म्हणून फोर्स करिना, आमी तुमकां एक्सपोजूच करिना. पूण आमी तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी घरांत बसून जेन्ना व्हिडिओ पळयतात आनी इतले व्हिडिओ पळयलात, तुमकां जर आमचे विचार पडटा, तुमकां जर पडटा की आमचो गांव नश्ट जावपाक जायना, तुमचो गांव नश्ट जावपाक जायना, तुमचें अस्तित्व उरपाक जाय, दिल्लीकारांची दादागिरी बंद जावपाक जाय, भायल्यांची दादागिरी बंद जावपाक जाय, तुमचो गांव तुमच्या भुरग्यांक लागून फुडें उरपाक जाय जाल्यार तें मत तुमी आरजीपीक मारा, तें मत तुमी फुटबॉलाचेर मारा. हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. हे दोनूय सिटां आरजीक लागून इम्पॉर्टंट इतल्याक लागून आसा की 2027 जे व्हडले इलेक्शन जातले तेन्ना आमचे जे भुरगे आयज रात दीस तळमळटा गांवांक लागून, हे गांव वाचोवपाक लागून आपलो टायम काडून आपलो पयसो घालून जे भोंवतात, आयज तांकां एक मोटिवेशन मेळपाक जाय, तांकां एक ताकद मेळपाक जाय. हांव परतें सांगता, आमी तुमकां पयशे वाडपाक शकना, आमी तुमकां एनवेलोपां दिवपाक शकना. आयज जी एनवेलोपां तुमच्या हातीन येतली, जे पार्टे तुमकां लागून करतले, तो विचार करा ते एनवेलोप ह्या दिल्ली बिल्डरांच्या फंडिंगेच्यान तुमच्या दाराचेर पावतले. तुमचो गांव विकपाक, तुमचो वाडो विकपाक, जो जागो तुमकां 10,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर मेळपाक जाय तोच जागो आयज 30,000 40,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जाल्लो आसा. जो फ्लॅट तुमकां 40 आनी 50 लाखांक मेळपाक जाय तोच फ्लॅट आयज 1.5 कोटीन जाल्लो आसा. हो कोणाक लागून जाल्लो आसा? ह्या दिल्लीकारांक लागून, ह्या भायल्या लोकांक लागून. आनी तांकां सपोर्ट कोण करता? काँग्रेस आनी BJP. सो ह्या फावट सगळ्यांनी विचार करा. आमचे बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन बाकी टोटल आमचे 30 कॅन्डिडेट आमी उतरलेले आसा आनी 30 कॅन्डिडेट आरजीचे हे हार्डकोर रेव्होल्युशनरीज आसा. हे भाड्याचे बैल न्हू, हे डिफेक्टर्स न्हू, हे तुमकां लागून वावरपी भुरगे. ह्या भुरग्यांक स्ट्रॉंग करप, ताकद दिवप ही तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. तुमी म्हणटात न्हू की गोंय वाचोवपाक जाय, गोंयची पाड घातली, ह्या BJPन घातली, आनी कोणें घातली, जाल्यार प्लीज ह्या BJPक धडो शिकोवपाक लागून, ह्या काँग्रेसीक धडो शिकोवपाक लागून आयज तुमचो साथ आमकां जाय. ह्या दिल्लीकारांक धडो शिकोवपाक लागून, ह्या भायल्यांची जी दादागिरी आसा ती बंद करपाक लागून तुमचो साथ आमकां जाय, तुमचें मत आमकां जाय. सो तुमच्या सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्या फावटी फुटबॉलाचेर मत मारून तुमी आरजीच्या कॅन्डिडेटांक जिखोवन हाडचे आनी गोंय राखपाक लागून आमकां साथ दिवची. देव बरें करूं. उजो.